गोंयकाराच्या जीवनातलो आणि एक दुःखद दिन आम्ही सगळे अनुभवतात। सामान्य कुटुंबात जन्मान येऊन संपूर्ण गोंयकारच्या मनात स्थान प्राप्त करपी अशे रवी नायक आज आमच्या ना हे खूब मनाक बसता। साधा काउन्सिलर, त्यानंतर आमदार, त्यानंतर मंत्री, त्यानंतर मुख्यमंत्री असे चढ आणि आजपासून मंत्री असे एकान एक असे पद भूषयत। त्या पदांचो उपयोग सामान्य मनशा खातीर करपाचें काम जे आसा हे तांणी कित्येक दशकां केल्लें आसा आणि म्हणूनच आज आमी जनसमुदाय पळयतात तांच्या कार्याचो, तांच्या कार्याची वळख ह्या सगळ्या माध्यमातून जाता। आज सकाळपासून आतापर्यंत जनसागरच लोटलेलो अशें आमी सगळ्यांनी प्रत्यक्ष पळयल्लें आसा। जीवनात जी काही संधी मेळ्ळी त्या संधीचे तांणी भांगर केले आणि खास करून बारीक समाजाक तांणी जे जे स्थानाचेर आसा ते स्थानाचो उपयोग करून दिलो आणि तांच्या काळजान आपले नाव निश्चितपणे करून दवरलेलें आसा। जे जाग्यार तो गेलो त्या जाग्यार ताणें निश्चितपणे बरेच काही गोष्टी केल्ले ताचो उल्लेख हांव करिना। तसो दामबाबान उल्लेख केलो रवी पर्व। हे रवी पर्व जे आसा हे रवी पर्व प्रत्येक गोंयकाराच्या मनात काळजान निश्चितपणे उरतलें। तरेतरेचे आज हो वेळ ना ताणें केल्लें कार्य ताचो उल्लेख करपाचो हो वेळ नाही, परंतु जे कार्य आहा ते खरोखरच गोंयांक वयर काडपाचें, गोंयचे जनतेचें दुःख पुसपाचें अशे तरेचे भरपूर कार्य ताणें केल्लो आसा। आज ह्या दुःखद प्रसंगी हांव परमेश्वरा कडेन मागता की ताणें केल्लें कार्य 100% तरी आमी सगळ्यांनी फुडें व्हेलें तर निश्चितपणे गोंयचें बरें जातलें। परमेश्वरान तांच्या कुटुंबाक रॉय, रितेश आनी तांचे सगळे कुटुंबियांक हें दुःख सहन करपाची ताकद दिवं आणि आपल्या जीवन कार्य तेणें जें केल्लें जीवन कार्य आसा सदोतीत आमच्या लक्षांत उरपाची हे संधी आनी कुवत आमकां सगळ्यांक दिवं। त्या कारणान आमी ताचे पावलार पावल घेवन तेजें कार्य सगळे वेगवेगळ्या पद्दतीन जें कितें कार्य केल्लें तें कार्य फुडें व्हरपाक तुमकां आमकांय तुमकां सगळ्यांक ताकद दिवं अशें हांव परमेश्वरा कडेन मागतां आनी म्हजे कुटुंबा तर्फे, पार्टी तर्फे, सगळ्या कार्यकर्त्यां तर्फे श्रद्धांजली व्यक्त करता। 2 शब्द सोंपयता। देव बरें करूं। रवी नाईक आयज आमच्यान ना, पण रवी नाईक हांच्या 19 वर्साच्या आयच्या ह्या दिसा रवी नाईकाचो जर फाटल्या जर इतिहासाचो जर आढावा घेवन जर पळयलो जाल्यार रवी नाईक हे सासणाचेच सगळ्यांच्या काळजांक घर करून उरपी एकमेव व्यक्तिमत्व आसा हाची सारकी खात्री पडटा आणि ती गवाय हांगसरले जमिल्ले सगळे उपस्थितांनी दिल्ली आसा। ज्या रात्री काल रातचे ते अचानक तांचे हार्ट अटॅक जावन निधन जाले त्यानंतर संपूर्ण गोंयांक जेन्ना ही बातमी कळ्ळी की संपूर्ण गोंय तांचे शेवटच्या दर्शना खातीर हांगा ज्या तरेन शोकाकुल परिस्थितीन आयलो तेन्नाच रवी नायकाच्या नावाचे वादळ हें कितें आशिल्लें सगळ्यांक कळटा। एका साद्या घरांतल्यान जन्मान आयल्लो भंडारी समाजांतल्या एका नेत्याचें एका बारीक समाजांतल्या लोकां खातीर झगडपाचें त्या वेळापासूनचे ते युद्ध आसा ते आतापर्यंत ताचें चालूच आशिल्लें। संघर्ष करीत रवी नायकान आपलें एक नांव अशें दवरलें। त्या रवीच्या नांवा सारकोच रवी आपल्या नांवाक जगलो। इल्लेशे कारकिर्दीन मुख्यमंत्री पद आशिल्लो रवी नाईक त्या वेळाचेर आमचो सुद्धा आदर्श आशिल्लो। दुश्टांचो किंवा क्रायमाचो कर्दनकाळ म्हणपी भले भल्यांक सगळ्यांचे ओली करपी अशें रवी नायकाचें नांव आशिल्लें। ते रवी नाईक कुळ म्हणकाराच्या रुपान सगळे खूब गोरगरिबांचे आदर जाले। आता सकयल जेन्ना मुख्यमंत्री आमी आशिल्ले तेन्ना एक जाणटी वयस्क बायल येवन रडून जेन्ना ती सांगताली तिच्यान चलपाक जायनाशिल्लें तेन्ना रवी नांवाचें वादळ कितें आशिल्लें हाची प्रचिती येता। त्या रवी नायकाच्या नांवान सगळें कितें आसा भंडारी समाजाचे, रुद्रेश्वर समाजाचे आनी समाजाक एकठांय करपाचें कार्य ते त्या वेळार करताले, अजुनूय करताले आनी तेच तांची तर खासियत आशिल्ली। परच्या आयतारच्या दिसा दुर्दैवान दिल्ली आशिल्ली कारणान म्हाकाय तो योग आयलो ना, पण 470 जाणांचे सत्कार करताना रवी नायकान थंय बसून
काणकोण पासून पेडणे पर्यंत सगळे आजी माजी सगळे नेत्यांक आनी प्रामुख्यान भंडारी नेत्यांक एका माचयेर हाडपाचे आनी ते एकठांयपण दाखोवपाचे जे धाडस केले आनी ते तांच्यांनी सक्सेसफुली पेलूनय दाखयले. आयज रवी नाईक ना कोणी तरी सुंदर बरयला, शब्दच सुंदर, रवी पर्वाचा हस्त. पर्व म्हटल्यार त्या वेळार ते जन्माक आयिल्ले त्या पासून आता पर्यंत ताजो जो कालखंड आसा ते पर्व. आनी ह्या हातून तिनी जनरेशनां म्हणजे भुरगेपणाचो तांचो काळ, मदलो तरणेपणाचो काळ आनी आता ते 79 आसतना आमचे असले काही आनी युवा आसात त्या लोकांचो रवी नाईक जो आशिल्लो ताचे बद्दलचो मोग प्रेम हेच दाखयता की रवी नाईक सगळ्या समाजान सगळ्या डिकेडभर सगळ्यांचे चाहते जावन उरले. हांव देव रुद्रेश्वरा कडेन मागतां तांचे सुपुत्र रितेश रॉय त्याच बरोबर तांची घरकान्न तांचे सुनो भुरगीं सगळ्यांक हे पचोवपाची ताकद दिवं आनी समेस्त गोंयकारांक रवी नायकान घेतिल्लो जो वसो आसा तो वसो फुडें व्हरतना ते व्हरतनाच तांच्यो सगळ्यो इच्छा पूर्ण जातात जावच्यो इतलेंच मागता. भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन गोंय प्रदेशच्या वतीन तर समेस्त गोंयकाराच्या वतीन हांव मनकाळजांतल्यान तांकां श्रद्धांजलीची 2 उतरां सुपूर्द करतां आनी म्हजी उतरां सोंपयतनाच परत एकदां तुमकां सगळ्यांक ह्या रवीच्या निमतान जमिल्ले तांकां भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या सगळ्या हांचे मागचे वेले सगळ्यांचे आभार मानता आनी 2 उतरां सांगता. देव